एक्चुअली इतलो व्हायरस स्प्रेड जाला तरी सुद्धा लोकांक एक उत्सूक आहा की बरे कॅन्डिडेटाक जिखून हाडपाचे आनी म्हाका दिसता लोक खंय तरी भायर सरतात. लोकांक उमेद आहा. इवन ओल्ड एज 81, 92 सुद्धा म्हाज्या बुथांतल्यान एक बायल येयल्या वोटिंगे खातीर. खरेंच तर तांकां सल्यूट करपाचें. ते खंय तरी तांकां बरें जावंक जाय म्युन्सिपाल्टी, ताका लागून ती भायर सरतात. तशेंच म्हाका दिसता ह्या म्युन्सिपाल्टीन लोकांनी बऱ्या कॅन्डिडेटाक वोट मारपाचें आनी जिखून हाडपाचें. जो कोण काम करतलो ताका रिस्पॉन्सिबल करून वोट करपाचें. Actually voting जाता but slow voting, so many booths have room, but voting is good. I'm happy that the people have come out to vote. Yes, sir, have you taken an overview of all of your panel candidates? How is their response? Yeah, I have said 12 by 12 are winning, and still I'm saying 12 by 12 are winning. आता स्टार्ट जाल्लें आसा, 8 जालें, 8ांसून टायमींग आसा. तरी पासून लोकांचो सद्या अजून पर्यंत रिस्पॉन्स बरो आसा. बट हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता की सगळ्यांनी वोटीक जो आपलो वोटीचो अधिकार आसा तो अधिकार घेवचो आनी लोकांनी वचून वोट करचो. बट विथ प्रॉपर सोशल डिस्टन्सिंग, आपले मास्क घालचे, सॅनिटायज करचे आनी सगळे प्रिकॉशन घेवन वचून आपलो जो अधिकार आसा तो वोट करून येवचो. तशेंच हांव सगळे लोकां कडेन मागता कित्याक जो थोडे जाण जे आसा ते भयाचो बिश्तो वातावरण तयार करता तशें कांय ना. कित्याक जो इलेक्शनाक लागून जे लोकांनी येवन वोट करूंक जाय, सो हांव मागता सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता की लोकांनी येवन वोट करचे. आनी मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाका 100% गॅरंटी आसा की मॅक्सिमम जे वोटींग जातले ते हांगा आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन जातले, वॉर्ड नंबर 1 to 9. कित्याक हांगले लोक सगळे जाण रावल्या कित्याक एक चेंज हाडपाक लागून, आनी चेंज हाडपाक लागून लोक सगळे जाण फूल फ्लॅज ओपनली भायर सरतले, वोटिंगेक लागून येवन थंयसर वोट करतले. माझे नाव सैफुल्ला खान, कॅन्डिडेट वार्ड नंबर 12 आसा आमी कॉन्टेस्ट केल्लें आसा. आनी आयज जायते लोक भायर सरला. लोकांक कितें तरी चेंज जाय. हांगाचे जे वातावरण पळोवन म्हाका दिसता खूब बरें दिसलें आनी म्हाका फुडें भाशेन अशें काम करपाची उमेदशी येता. आनी म्हाका दिसता की लोकांक अशें बरें कितें तरी वाडार चेंज जावपाक जाय अशें दिसता म्हणून म्हाका बरें दिसलें. आज सकाळसून 8 पासून टर्नआउट म्हाका दिसता मोर दॅन एक्सपेक्टेड आसा. इट इज मोर दॅन एक्सपेक्टेड. आमकां दिशिल्लें की आफ्टर कोवीड एंड ऑल खंय तरी लोक मातशे भितर रावतले म्हणून, भिवून रावतले म्हणून. पूण एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजना भशेन म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपापली जी ड्युटी आसा तांणी केले आसा आनी दे आर कमींग एंड वोटींग. एंड म्हाका दिसता टर्नआउट म्हाका दिसता बाय एंड ऑफ द डे इट विल बी व्हेरी नायस. तुवें एक पॅनलूय फ्लोट केल्लो कॅन्डिडेटाचो. हाव इज द रिस्पॉन्स देयर वेदर यू आर गोईंग अराउंड हियर? आमी आतां सगळ्या कडेन एक रावंड मारून आयला. एंड एवरीवेर द सपोर्ट फॉर अस इज आय थिंक सो ग्रोईंग. आणि आय एम व्हेरी कॉन्फिडंट दॅट माय पॅनल वील गेट व्हेरी गुड मार्जिन अँड सीट्स. वेल आयज सगळ्यांनी बरें दिसलें. आपले हात सॅनिटायज करून, मास्क घालून सगळे जाण आयज आपले केअर घेवन वोटींग करपाक येतात. आनी तशेंच आमचो रिस्पॉन्स जो आसा वॉर्ड नंबर 20 तो एकदम बरो आसा. सकाळच्यान लोकांनी हांगासर बरें सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन करून हांगा लायन केल्ली आसा. बरी अरेंजमेंट्स हांगासर आमचे एडमिनिस्ट्रेशनान केल्ली आसा. फर्स्टली सांगचें म्हटल्यार जो हो आमचो स्पॉट आसा विद्या मंदिर स्कूल तो खूब ल्हान पडटा पळोवपाक गेल्यार. आमचो जो वॉर्ड 25 आहा तितून 3 पार्ट आसा. 2629 वोटर्स आसा आमचे. तो जाला कितें 25A, B, C म्हटल्यार 3 लायनी आसपाक जाय आसलेलो. आनी खंयसर सद्या 2च लायनी आहा तेवूय कंजेस्टेड आहा. आनी सेकंडली जे आमचे जाणटे सिनियर सिटीजन जे येता पळय तांकां भयंकर त्रास जाता. आतां सद्या पळय अजून नवूय सांगना पूण हांगासर खूब त्रास चल्ले आहा. आनी दुसरें सांगचें म्हटल्यार आज प्रायवेट कामगारांक हॉलिडे ना, त्या खातीर जे लोकांची धांदळ जाल्ली आहा ते बेगिना वतले म्हटल्यार तांकां लायनीक खूब भयंकर त्रास जाल्ले आहा. सो इतलेंच मागता हे कोविडा खातीर हे जे इलेक्शनाचे आमच्या आतां चालू आहा ते बरे भशेन जावचे. कोणाक हेजे कोविडाचे त्रास जावपाक जायना. ओके, आय एम संजय सातार्डेकर, मंडळ अध्यक्ष फॉर मुरगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. आमच्या ह्या आख्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आतां पर्यंत सकाळची 9:30 जाल्ली आसा. 10 जायत येयला तेन्ना वातावरण सगळें सुरक्षीत आहा आनी इलेक्शन सारकें फॉर्मल आनी बायस चालू आहा. कळ्ळें. हो एरिया आमी आतां जो उबो आहा तो वार्ड नंबर 9 आहा, बायणा एरिया. आमी फक्त हांगा सुपरवायज करता की लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन जावची, पीस आसची. आनी पुलिसूय आनी आमचे एडमिनिस्ट्रेशनूय जे आहा योग्य रितीन काम करता. आनी सगळ्यांक लोकांक अपील करता की कसल्याच प्रेशराचेर आसतना लोकांनी वचून फेर अँड फेर इलेक्शन करचें इतलें सांगता. हांव सांगूंक कोत्ता हें कित्याक इतलो प्रॉब्लेमूय आसतना जायज वोटर भायर सरला वोट करपाक. हे कोवीड टायमाचेर लोकांनी हे भाशेन भायर सरप आनी कॅन्डिडेटांचेर जे कोण बसले तेंचेर एक कितलो मोग दाखोवप म्हणजे एक व्हडलें हें काम.
कित्याक लागून आयज हांवें चोयलां इतली गव्हर्मेंट मिशनरी आयज आहा हे जे रुलिंगाची जे पुलीस म्हणटा ते दुसऱ्या मिशनरी आहा गव्हर्मेंटाची ती सगळी एक सायडीन आनी लोक आनी कॅन्डिडेट एक सायडीन आहा. आतां फॉर एग्जाम्पल आयज देखून हिंगा मांगरान देखून मांगरान लोक आमच्या बरोबर आहा आनी कावंटिंगा दिसाकूय गावतले कित्याक लागून हा आयज लोक मोगान आहा आमच्या बरोबर आनी कसले वस्तूंनी न्हू. आयज एकल्याक सपोर्टराक असल्यो धमकी येयल्या आनी आयज सपोर्टर जे आहाले स्ट्रॉंग तेंचे पयलेंच नांव पुलीस स्टेशनाचेर आहा आनी हे पुलीस स्टेशनाचें पयलें नाम वचप म्हणजे नांव वचप म्हणजे आयज आमचो पावर वो आमकां वोट उणी करपाचें हे प्रयत्न चल्ला. आतां हे भाशेन जावपा जायना. इलेक्शन फेर जावपा जाय. इलेक्शन म्हणटा ते कोण जिखता कोण हारता तितून प्रॉब्लेम ना पूण कितें आसता इलेक्शन म्हणटा ते गव्हर्मेंटान म्हणटा ते फेर इलेक्शन जावपा जाय. एक सायडीन रावन दुसऱ्यांक त्रास करप हें रॉंग.